दुसरी शिकवण आमी घेवंक जाता ती म्हणल्यार म्हज्या भावन भयणो आमच्या जिवितांत दूख आनी कोश्ट आसतलेच आनी हेंच आमी जिवितांत पळयता तिका जायतें दूख जालें जेन्ना तिणें आपल्या पुताक पळयलो ताचे कोश्ट पळयले दूख जाल्लें आसलें एक आवयचें काळीज आनी ती म्हणटा की ती आमकां दाखोवंक सोदता की हें दूख आमच्या जिविताचे एक भाग कसो आनी तें आसूंकूच जाय पूण तें आसून देखून तें आमकां एक घोटाय दिता की आमचे दोळे आमी देवाचेरूच रावून देवाचेरूच आमी आमचो विश्वास धरूंक जशें तिणें केलें तशें तिणें आपलो भावार्थ सोडूंक ना ती देवाचेरूच विश्वास धरून रावली ती देवाचीच खुशी करूंक रावली आनी म्हाज्या भावान तिसरें म्हणल्यार आमकां शिकयता म्हणल्यार आमी आमच्या जिवितांत देवाचीच खुशी करूंक गरजेचें देवान कितें आमकां दिलां तें आमी करूंक गरजेचें आनी तातूंतल्यानूच आमकां खुशालकाय आनी आनंद मेळटलो म्हूण हें आयची परस आमकां शिकयता म्हज्या भावन भयणो आयज आमी भाग्यन मारेच्या निश्कळांक काळजाचें नियाळ करता आसतना आमकां ती एक उदाहरण आनी एक नमुनो कसो आमी आमच्या जिवितांत घेवंक जाता आमी कशे भाशेन आमचे दोळे देवाचेर लावन देवाची खुशी करूंक जाय ती आयज ती आमकां शिकयता तर आमी आयच्या दिसा मागण्यांत बसता आसतना आमी देवा लागीं हीच करपा मागुया की आमचें काळीज ताचेरूच लावंक आमचे दोळे ताचेरूच लावंक आनी ताचीच खुशी करूंक आमकां बळ आनी शक्ती आमी मागुया.